हॅलो सगळ्यांक, कशी आहात तुम्ही सगळी? आणि हो माझो फर्स्टच एवर ब्लॉग जावन आसा. एक्चुअली न्ही हांव खूब दिसासून चिंत्तालें की ब्लॉगिंग स्टार्ट करपाक जाय, एक यूट्यूब चॅनल स्टार्ट करपाक जाय. बट खंय ना खंय लॅक ऑफ कॉन्फिडन्स खातीर हांव ते स्टार्ट करपाक पावलें ना. बट आतां हांवें चिंतलां की फायनली स्टार्ट करया, लेट्स जस्ट स्टार्ट मेकिंग व्हिडिओज. सो येस, वेलकम टू माय फर्स्ट एवर व्लॉग. काही पयलीं उठतकूच हेंच काम आसता म्हजें गायज, की उठोन पयलीं झाडांक उदक घालप. बिकॉज गरमी खूपच वाडला आनी आमकां जशें उदक जाय पडटा तशें झाडांकूय जाय पडटात, नाल्यार ती बावतात. सो दाखयता तुमकां. इफेक्ट ही सगळीं न्हू मम्मान लायल्यात झाडां. ही सगळीं थोडे फुलांची आहा, थोडे भाजयोंचे आहात, हे करपील, हे वांयगी लायल्यात मम्मान. सो हे सगळे न्हू एक्चुली मम्माचे, मम्मान लायल्यात एक्चुली. आनी खूब बरें अशें गार्डन आहा आमचें, तरेतरेची फ्लावर्स, भाजयो बिजयो सगळे. आनी हे न्हू दुदयेचें झाड, सो ताका अजून वेली बी कांय येवंक ना, बट मम्मान हे बांदून दवरला, रेडी करून दवरला. म्हणटा आसतलें न्हू फाटल्यान हो किरकिर कोणाचो इतलो आवाज. पळय ही आमची 4 फॅमिली मेंबर्स. ये इतून एकूच फिमेल आहा, बाकीचे 3 मेल्स. सो दीसभर आवाज त्यांचो चालूच आसता, उगिरा म्हटल्यार कशें आयकनात. आनी अशें कोणी मोबायल बीन ऑन केलो, कोण न्यू मनीस येयलो, कोण उलयता बीन जाल्यार अशी उगी रावतात, नाल्यार आख्खो दीस तेंचो बोवाळ आसता. ब्रेकफास्ट करूंक ना आजून हांवें. आयज मातशें लेटूय उठपाक जालें म्हणून आयज ब्रेकफास्टूय मातसो लेटूच जातलो. कांय ना, सँडविचीस करता. तुमकांय दाखयता हांव म्हणजे सँडविचीस कशें करता ते. खूब इजी रेसिपी आहा, पूण खूब बरी लागता. सो दाखयता तुमकां हांव इंग्रेडियंट्स हांव कितें कितें यूज करता ते. हे टोमॅटो, ऑनियन, कॅप्सिकम, चीज स्लायस, मेयोनीज आनी स्लायस ब्रेड. बस इतलेशेच इंग्रेडियंट्स लागता, पूण खूब टेस्टी लागता सँडविचीस. हे न्हू हांव टोस्टरान करतलें मातशें ते क्रिस्पी जावपाक. सो इतलेशेच इंग्रेडियंट्स आहा, बट खूबच बरें लागता. सो च्या बीन पिवन जालें म्हजें. आतां म्हटलें मातशी घरांतली कामाय करया. मम्मान म्हाका हें सुकत दवर म्हटलेलें, तुमकां दाखयता हांव कितें तें. हे हळसालें सुकत घाल म्हटलेलें, तापला सारकें कडक वतान. ये आनी हे तेज्या वांगडा बाटल्यो जितून आमी मागीर भरून दवरतलीं. आनी सांगचें म्हटल्यार गरमी खूबच वाडला, खूबच सारकें कडक वत येयला. सो जाता तितलें तुमच्या सेल्फाक हायड्रेट दवरात, जाता तितलें उदक पियेयात. आनी इफ पॉसिबल आसल्यार एका धाकट्याशा तोपान वा धाकट्याशा टबान भायर उदक दवरा, जेणे करून जे सुकणीं आहात तांकांय उदक मेळटलें पिवंक. हांवेंय दवरला, तुमीय दवरात. सो आमच्या कडच्यान मातशी कितें तरी तांकां हेल्प जातली. शिवराकान बिगस्ट क्वेश्चन जो आसता तो की म्हणजे जेवणाक कितें करप तें. बिकॉज खूबच कन्फ्युजींग आसता की कितें करप जेवणाक. सद्या तरी हांवें हे बटाटाची कापां मॅरिनेट करून दवरल्यात, जस्ट मीठ, हळद आनी मसालो घालून. हांव न्हू हितून थोडीशी कस्तुरी मेथी घालता, सो तितून टेस्ट मातशी आनीक वाडटा. सो तुमी ट्राय करून पळयात. आनी मागीर भाजतकूच तुमकां दाखयता, म्हणजे तोंडाक अशें. आनी न्हू मम्मान हे आंबे हाडलेले, म्हणजे झाडासून ते डायरेक्ट पडलेले सकयल. सो तेणें ते उखलून हाडले. म्हणजे एक वाटेन ते थोडे खाल्ल्यात, थोडे मातशे पिड्ड्यार जाल्यात, बट दुसरी सायड बरी आसतली अशी. सगळ्यांचेच तहें जालां. हो म्हाका दिसता एक तोर, आनी बाकीचे तशेंच, बिकॉज ते सकयल झाडासून डायरेक्ट पडलेले म्हणून ते मातशे लागलेत बीन. सो हांकां बरें धुवन बीन तेंचेच दुसरी सायड कातरून दवरता, जेवणाक बरें पडटा. बिकॉज जेवणाक एक एक शीर मेळ्यार मातशें 2 घास आनिकूय पोटान वयता. सो हे कातरता हांव. हांगासर आमची भेंड्याची भाजी रेडी आसा. बरो ताका कांदो टमाटो घालून हांवें भाजी केला. आनी हे आसा बटाटाची कापां, बेश्टो रवो लावन ताका फ्राय करता हांव.
सो घरातली सगळी कामां म्हजी ऑलमोस्ट जालेली आसा. जेवण बी सगळें रेडी केल्लें आसा. आतां हांव न्हू एक रील करपाचें आहा. म्हटल्यार म्हजो जो इन्स्टा ID आहा पळय तितून हांव दर 2 वा 3 दिसांनी एक रील शेअर करता. इधर ट्रान्झिशन ऑर अ सिंपल रील. सो हांव डिस्क्रिप्शनान म्हजी ID मेन्शन करता, इंस्टाग्राम ID. सो तितून वचून तुमी म्हाका थंयसरूय म्हाका तुमी सपोर्ट करूंक शकता, लायक्स करूंक शकता, कमेंट्स, शेअर आनी मातसो तुमचो मोगूय दाखयात आनी जाता इतले सपोर्ट करात. बिकॉज हांवें हालींच स्टार्ट केला विडियोज घालपाक. येता म्हाका बरो रिस्पॉन्स, बट आनी थोड्या सपोर्टाची गरज आहा जी आय एम श्योर म्हाका तुमच्या कडल्यान मेळटली. सो येस. सो हे आहलें म्हजें ताट, चटणी, शीत, आंब्याचें शीर, कापां आनी भेंड्याची भाजी. चड बरें आहलें सारकें. मागीर सांजे वेळार हांव मातशें सालिगांव गेल्लें पेट्रोल घालपाक. सो येताना म्हटलें पानीपुरी खावया, बिकॉज हांगासली पानीपुरी म्हाका खूब आवडटा आनी खूब बरोय करता तो. सो ही पानीपुरी आसली, खूब बरी आहली. पूण सो सांजेची वेळार जशी आमी पासे मारताली हांव आनी कजन्स. हांकां पळय, हाय म्हण, हाय हाय म्हण. आनी हो पळय सो अशी पासे मारली आमी. काय काम बीन काय ना, जस्ट येयला सालिगांवसान पेट्रोल घालून, बिकॉज गाडयेन पेट्रोल लेस जालें. थंय कितें हांव रिकॉर्ड करपाक पावोंक ना. बट आतां येवन अशें म्हटलें की या बेश्टे शीत. तो आहलो म्हजो फर्स्ट आनी खूब ल्हान असो मिनी ब्लॉग. आय नो हांव चड कितें रिकॉर्ड करपाक पावोंक ना, बट म्हाका दिसता अशेंच हांवें कंटिन्यू करपाक जाय म्हजें ब्लॉगींग, म्हजे विडियोज. सो जेन्ना केन्ना म्हाका टायम मेळटा, चडशें म्हणजे कामाचें जेन्ना वीक ऑफ आसा तेन्ना हांव कंटिन्यू करतलें विडियोज करपाक. आनी चडान चड तुमी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, मोग दाखयात, सपोर्ट दाखयात. आनी आयच्या दिसाक हांव हांगाच म्हजो विडियो एंड करता. थँक्यू, बाय.